Cell Academy, Goa's best institute for IIT, JEE and medical exam preparations for class 8 to 12. State topper for NEET, JEE, BITSAT 2024 are produced by Cell Academy. Admissions are now open for class 8 to 12 at our study centers in Margao, Vasco and Prudent. Book your seat today. Limited seats available. Term complete करपा खातीर रवी बाब नाईक अर्थात आमचे सगळ्यांचे पात्रांव, म्हजे राजकीय गुरू, तांकां तांची लिगसी मुखार व्हरपा खातीर तांच्या कुटुंबियांतले दोन भुरग्यां पैकी एक भुरग्याक मुखार तांच्यांनी आमदार म्हणून निवडून हाडप ही आमची सगळ्यांची जबाबदारी जावन आसा. कारण हो मनीस जो आशिल्लो पळय न्ही, तो फक्त फोंड्या पुरतो मर्यादीत ना. हो मनीस म्हज्या अंत्रुज महाला पुरतो मर्यादीत नाशिल्लो. तेज्यो सिमो असंख्य गोंयाच्या सरद जी आसा तातूंत भितर आसा. आनी तो फक्त भंडारी समाजाचो फुडारी न्ही. आमी एक वेगळें चित्रीकरण केल्लें आसा आनी खास करून हें बहुजन समाजूच करता. त्या बहुजन समाजाक म्हाका कितलो विचार आसता म्हाका खबर ना, कारण तेजें नेतृत्व जें आसा तें सगळ्या गोंयकारांनी स्विकारलेलें आसा अशें आमच्या पात्रावाक दिसतालें. म्हजे कडेन तो खुबश्या वेळाचेर बसता आसतना खुबशे चर्चे करतालो. काही गोश्टी हांव ताका एनालिसीस करून सांगतालो आनी म्हणूनच त्यो हांव भायर लोकांक सांगपाक शकना काय न्ही. आनी म्हणूनच हांव म्हणटलो की एक संदी रितेशाक मेळपाक जाय आनी ती मेळून दिवपा खातीर म्हजो हर तरेचो प्रयत्न आसतलो. काँग्रेस वाडोवपा खातीर सुद्दां रवी बाब नायकाचो तितलोच मोलाचो वांटो आसा हें आमी विसरपाक जायना. आनी आमी फक्त 1.5 वर्सां पुरतें राजकारण न करता आसतना फुडें खूब काही गोश्टी घडपाच्यो आसा. आनी म्हणूनच एक टर्म कंप्लीट हो जो 2027 पर्यंत टर्म जो आसा त्या खातीर सगळ्या म्हजे कडेन जर शक्य जर आसत जाल्यार हांव ह्या सगळ्या पक्षा कडेन म्हाका दिसता हांवें ऑलरेडी आव्हान केल्लें आसा की विचार करचो आनी ते संदी तेजी एक लेगसी मुखार व्हरपा खातीर तुमी दिवची. कारण रवी बाब नायक हे बहुजन समाजाचे कैवारी जावन आसात, फुडारी जावन आसात, चिड्डिल्ले माड्डिल्ल्यांचो आवाज जावन आशिल्ले आनी जेंकां खरोखरूच कोण तरी आधाराची गरज आशिल्ले ते आधाराचे वड जावन सावळी देणारे जर कोण जर आसा जाल्यार रवी नायक.